पुरविते नगरी पुरविते रूपा जयाची सर्वांगी सुंदर होते शेंदुराची होते शेंदुरा माता वटपाई मूर्ती दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ती वक्रतुंड महाकार्य सूर्यकोटी समप्रभा निर्विघ्नं कुर्मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। नमस्कार, हांव मकबूल माळगेमणे। माझे घर कोरगाव पेडण्यां हांगा आसा आनी हांव एक पत्रकार आसा। हांव गणपती दवरपाचो कारण सांगपाचें म्हळ्यार आमी भारतांत रावतात आनी आमच्या घरान अशें नासलें की मुस्लीम हिंदू क्रिश्चन भेदभाव नाशिल्ले। आमचे पूर्वज जे आशिल्ले ते गणपती पुजताले, पूण काही काळांतर गेल्या उपरांत ते पुजपाचे बंद जाले। त्याच्या उपरांत आमी माझे बाबा जे आसात ते कामा निमित्त आमी मूळ हुबळी कर्नाटक, मागीर ताच्या उपरांत बाबा जे आयले आमचे ओल्ड गोवा हांगा, थंय ते काम करताले आनी थंयसून काम करून गांव वचप येवप अशें तांचे आशिल्लें। आनी म्हाजे जन्म जे आसा ओल्ड गोवा हांगा जाले, दिवार ओल्ड गोवा। आनी माझे जन्म जाले ओल्ड गोवा, पण माझे बर्थ जे रजिस्टर जाल्या ती कर्नाटका लागल्या, पूण माझे जन्म जे जाल्या गोंयानूच जाल्या। सांगपाचें म्हळ्यार आयज गणपती दवरता हांव आनी खूब जाणांक प्रश्नय पडटा की हो गणपती दवरता कित्याक, जाल्यार म्हाका एक ल्हानपणाच्यान गणेश चतुर्थी आली की खूब उमेद। आनी हांव म्हाजे बाबा जे आशिल्ले पेरंट्स तांकां हांव म्हणटालो की आमी खंय तरी गणपती दवरुया, कारण आमचे पूर्वज जे आशिल्ले गणपती दवरताले। पूण म्हाजे बाबा अशें म्हणटाले की तूं गणपती स्वता दवरूं शकना, कारण ताका स्वताचें घर जाय। घर आसा जाल्यार तूं गणपती दवर, कित्याक ते गणपती जर रेंटाच्या घरान जर रावता जाल्यार एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार हलोवपाक मेळना। सो त्या खातीर खंय तरी आमी गणपती दवरिनाशिल्ले। पण जेन्ना 2012 म्हाज्या बाबाचें निधन जालें, डेथ जालें, तेन्ना म्हाजे बाबा जे आशिल्ले काम हांगा कोरगांव हांगा कमलेश्वर देवळाचे पयलींचे अध्यक्ष आनी आतांचे कमलेश्वर हायर सेकंडरीचे चेअरमन जे आसात आमचे परशुराम गावडे हांचे कडेन काम करतात। आनी तेंच्यांनी एक उतार दिल्ले, बाबा तूं कितें तरी मदत करया म्हणून। बाबा जेन्ना पिड्ड्यार जाले तेन्ना तेच्या उपरांत हांवें तांकां म्हटलें की मातशी म्हाका खंय तरी जमीन दियात, हांव तुमकां हें करता, कितें दिवपाक जाय तें करया, म्हणजे हांव तुमकां थोडें थोडें दिता। पूण तांच्यांनी म्हाका भरपूर मदत केली, जे जमीन जे आसा तांच्यांनी म्हाका दिले आनी म्हाका घर बांदपाक दिलें। सो ह्या कारणान म्हाका जेन्ना घर जालें आनी म्हाजी इच्छा आशिल्ली की गणपती ही पुजन करचें, तेन्नाच्यान हांव हांगा गणपती पुजता आनी 5 दीस 1.5 दीस अशें हांव पुजन करता। आनी अंदूं आमगेर 6 वर्सां जाता हें घर बांदून, आनी 6वें गणपती जे आसा आमी पुजन करता। आनी आयच्या काळान एक मुसलमान गणपती दवरता, थोड्यांक अशें दिसता आसतलें की ना बाकीचे खंय तरी स्टेटान दवरतात किंवा कोण तरी करतात, सेलिब्रेट करतात अशें तेंचें थिंकींग आसतलें। पण म्हाका जेन्ना हांव गणपती दवरलो खूब म्हाका फेस करचें पडलें, खुबशे डिफिकल्टीज आयले। म्हाज्या समाजाचे लोक म्हाका म्हणटाले की तूं दुसऱ्यांचे धर्म कित्याक एक म्हणजे गणपती कित्याक पुजता आनी कितें, खुबशे डिफिकल्टीज आयले। पण जे विघ्नहर्ता आसा ताणें खूब सगळे विघ्न दूर केले। ज्यांच्यांनी म्हाका जमीन दिल्या त्यांच्यांनी हांव उपकारी आसा, अरुणी आसा, हांव केन्नाच विसरचो ना। आनी त्याच बरोबर एक सांगूंक सोदता की माणूस हो एक धर्म आसा, त्याच्या फुडें आनी खंयचेच धर्म ना। थोड्यांक दिसता आसतलें की जात धर्म आनी हेर सगळे, पूण म्हाका माणूस होच एक धर्म असो म्हाका तरी दिसता। कित्याक जाल्यार ज्या आमी भारतवर्ष आनी ज्या भारतान आमी रावतात जाल्यार थंय आमी मिळून मिसळून रावपाक जाय आनी एकमेकाक मदत करपाक जाय। जात पात धर्म करून अहिंसा मारामारी करून कांयच मेळप ना। लास्टाक आमकां वचपाकूच जाय, एक ना एक दीस सगळ्यांक वचपाकूच जाय। पूण एक करत आसतना खंय तरी आमी बऱ्या आनंदान प्रेमान जर रावात जाल्यार सगळ्यांक बरें, हेच म्हाजी इच्छा आसा। आनी हांव फुडें सुद्दां हांव लोकांक मागणी करिना की म्हाजे हांवें गणपती पुजले किंवा तुमी दुसऱ्या धर्माचे हे करा किंवा हे करा। आपापल्या धर्माने आपले प्रत्येक धर्म हे पवित्र आसा, प्रत्येक धर्माचे रिस्पेक्ट
करप खूप गरज आसा. जात धर्म भेदभाव आयज मेरेन हांवें करूंक ना आनी हेचे फुडेंय करचो ना. खूब विघ्न येतात, ते विघ्न दूर करपाक आमचे गणराया विघ्नहर्ता जे आसा तो आसा, अल्लाह आसा आनी जिजस आसा, हे सगळे करतले आनी तांचे विश्वासान हांव चलतां. इतलेंच तुमकां सांगूंक सोदतां. देव बरें करूं.